Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Sir आमचे मातशें ते प्रोटेक्शन वॉल आहा ते मातशें बांदून दिया. तर तुजें काम कोण करता थंयसर वच आनी तूं सांग. सर तुमकां आमी वोटींग करता आनी तुमी आमकां अशें सांगलें जाल्यार कशें जातलें, तुजें म्हाका वोटिंगूच नाका अशें म्हटलें तें. मी फक्त एकच प्रोटेक्शन वॉल बांद म्हणून सांगलें आनी एक लायटीचें म्हाजें सांगलें आनी व्हडलेशें कितें सांगूंक वचूंक ना. लायट, पाणी आनी प्रोटेक्शन वॉल 3 गोष्टीच हांवें सांगलें आनी हेच्या फुडें कांय सांगूंक नासलेलें. आनी तेणी जेन्ना सांगलें वोटींग नाका म्हणून हांव सरळ घरा येयलें. हांवें कोणाक कितें म्हणूंक ना, येवंक ना जाल्यार कोणी सांगचें आनी हे तुमकां कोणी सांगलें आनी तुमकां आमी कोणाक वळखना, पूण तुमी कशें तरी म्हाजे हे 2 शब्द आयकून येयले इतलेंच म्हाका खूब तुमचें बरें दिसलें. म्हणटा व्हडलो व्हडलो दरबार बेरेस्तार येता, दरबार करता, पण माझ्या एका गावातल्या महिलेचो जी एक तरेची इन्सल्ट केला हे आमच्या कानार पडला म्हणून आमी सगळे जाण ताका मेळूंक गेलो. मिशन फॉर लोकल हेच तर आसा, मिशन फॉर लोकल आमकां इतलोच दाखोवपाचो आमी एक आसो. आनी ह्या आनुर्लेकर मॅडम आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो, केन्ना काय काय तुमकां प्रॉब्लेम आमच्या नजरेक हाडून दियात. जे डेप्युटी सीएम आसूं किंवा तेच्या फुडें कोणूय आसूं, जेन्ना जेन्ना तुमकां अशे त्रास जातले आमच्या नजरेक हाडून दियात. आमी तुमच्या वांगडा आसतले, आमी पेडणेकार, आमी पेडणेकार म्हणून जगाया. आनी ह्या हेच्या फुडें डेप्युटी सीएम ह्या तुज्या कडेन शक्य जावचा ना ह्या तर सिद्ध जाता. बघ तू जर आमच्या सादारण एक महिलेचो, एक गावातल्या महिलेचो असो इन्सल्ट करू शकता म्हणजे तुमचं काय आसतलें, काय करू शकतात तुम्ही ह्या दाखोवन दितात. आमी पेडणेकारांनी जागृत जावया, सगळ्यांक गरज आसा पेडणेकारांनी एकत्र जावया आनी हेचेर खंय तरी एक तरी असं करूया की जेणे करून तेजो सगळ्यात बंद जावचा आनी तेच्या घरा ताका धाडया बेगीन. उडवा उडवीची तो जी भाशणां ठोकता थंय ते लज करता, एक 100 लोक थंय आसता आनी तेची जो इन्सल्ट करता, महिला बद्दल ताका कसो रिस्पेक्ट दिवंक जावो हे ताका शिकयलेलें ना. आयज डेप्युटी तूं कसो वागोवंक जावो तो आमी शिकवा हेका दळडिऱ्याक ह्या. हा, महिलांचो कदर करना ना, आयज हो शब्द तोंडासून येता, हो महिलाचो कदर करना म्हणून हो शब्द भायर सरता माझ्या तोंडासून. आयज आपल्या चेड्या खातीर ते प्रोटेक्शन अंजुना घालू शकता जाल्यार आमच्या पेडण्याच्या महिलेक हांगा त्रास जाता ह्या घरा खातीर. लोक तेच्या घरार गाडयो येवन पडलेले आहा आनी ती प्रोटेक्शन वॉला खातीर गेली जाल्यार तो तेका जायना, फक्त आपल्या फॅमिली खातीर तो नोकर आनी सेवक आहा. ती बायल तेजे प्रोटेक्शन वॉला बद्दल आयिल्ली बरोबर, आनी तिका सांगलें हे पावसान एस्टिमेट जावन तेका गव्हर्मेंट एप्रुवल बी मेळपर्यंत टायम लागतलो. ती आयकपाक तयार ना, ती म्हणटा म्हाका अर्जंट जाय. कशें जातलें अर्जंट? बेश्टेच हांव लोकांक फटयना, आमी जाता जाल्यार जाता म्हणपी, ना जाल्यार ना म्हणपी. ती म्हणटाली की तुमच्या मताची सुद्धा गरज ना अशें म्हटलें तुमी. ना अशें हांव कित्याक सांगतलो, इतली उलोवन गेली पण ते म्हाका तेजेर घेवपाचें ना. आमी खंयचेय मनीस कितेंय उलयल्यार आयकून घेतात आनी तेजी कामां करतात, कारण तो माझ्या मतदारसंघाचो मनीस. हे पासेस काडपा कडेन आमचे कडेन आसा म्हणूनच आज नंबर 1 मतदारसंघ जाल्लो. बेश्टोच जावना. रानाचे पाणी भितर जे रावतात रोग थंय रस्तो नसलेलो, लायट नसलेली, उदक नसलेले. एक गरोदर बायल जाल्यार शमेच्या आडवतल्यान पाण्यान घालून व्हरपाक पडटालें. त्या परिस्थितीचो तो मतदारसंघ आज सगळ्या घरांनी उदक, लायट, रस्ते पावल्या. ही इंडिव्हिज्युअल जी घराची आपली घराची जी प्रोटेक्शन वॉल तेच्या खातीर मातसो टायम लागतलो आनी ते तुका करून मेळटलें. इतलें जालें आसतना ती चिडली आनी म्हाजेर गेली आनी काय ना. पण आमी अगेन्स्ट ना, आमी तेजे कॉन्फिडन्स हें घेतले, कन्सिडर करतले आनी फुडें काम करतले.